गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं बरी आसतली म्हण. आनी आतां हांव न्हू उदक पिता टर्मरिकाचें. काल मातशें बरें ना जालें. एक्चुअली काल व्हिडिओ काडपा आसलें, मागीर जिवा बरें दिसना, मागीर काडूंकू ना. म्हळ्यार मागीर आख्खो दिसभर मुगे तेसो गेलो. रातीको मातशें ओके इस जालें. मागीर म्हळ्यार हांव रांदिलें. कुकींग पसून जायना आसलें, हितून तकली जोड जाल म्हळ्यार कुकींग केलें. तशेंच मागीर जेयलें आनी पेपरमिंट लायना मातशें न्हिदोलें. मागीर बरें जातो काय म्हण बरें जावंकू ना. मागीर उठोलें आनी हांव मागीर जिंजरा च्या पिलें. मातशें ओके इस जालें. गॅप दिलें आनी मागीर म्हळ्यार टर्मरिका उदक पिया. सो टर्मरिका उदक पिलो तें मातशें बरें दिसलें. मातशें मागीर किचनाक काम आहाय न्हू, क्लिनींग बी करपा आसलें, सो तें केलें. मागीर हांव न्हिदो वयता तेदो आयको पिलें मागीर उदक. मागीर आतां बरें आतां ओके आहा आयज मातशें. आनी आतां हांव म्हळ्यार सोडपा ना उदक. सकाळ फुडें हांव घेवन बसोलां उदक पिया म्हळें. आनी पीठ म्हण दवरलोलें, सो चपाती करपाच्यो आनी खावपाच्यो जालें. अळीश कांय ना, जॅम लावपाचें आनी चीज लायन म्हाका बरें लागता. जॅम आनी चीज तुमी लाय आनी चोयाय. आनी कोण खाताय जाल्यार म्हाका मागीर सांगल्यार जालें हांव, सो म्हाका तें लायक जाता. क्यूब कॅसिमो पीनट बटर हातालें, तें जोबो खायना. पयलीं हातालीं तें जॅम, तें मातशें स्टिकी जाता न्हू, तेका लागून ती खावपा वचनाय जॅम, किसान जॅम. सो म्हाका लायक जाता किसान जॅम. सो हांव तेशें कोन्न खाता. आनी क्युबान एग फ्राय तेशें कोन्न तो हाफ बॉयल सो दिता. आनी तेका दोगांयकूय लायक जाता हाफ बॉयल. म्हाका न्हू अशें करून फ्राय केलो हाफ बॉयल म्हाका लायक जायना. म्हाका बॉयल केलो न्हू हाफ बॉयल मातशें आसल्यार बरें लागता, क्रिमी टायप इश लागता. म्हाका बेस्ट लागता. आनी हांव कोता म्हळ्यार रातीचें कोता ते भाशेन. म्हाका हाफ बॉयल लागता. आनी बरें मीठ घान, चिली पावडर घान आनी ब्लॅक पेपर पावडर घान, नाल्यार चाट मसाला आहा जाल्यार चाट मसाला पावडर घान बरी लागताय म्हळ्यार ती. हांव ते भाशेन खाता. आनी आतां हांव न्हू एन्जॉय कोता पयलें उदक आनी हांव मागीर चपाती करतलें आनी मागीर हांव तुम मेळटा. हें बेसन हांवें रोस्ट केलोलें. हांवें स्लो एजे दोन हांवें रोस्ट केलां. आनी केन्ना रेसिपी जाय पड न्हू, नाल्यार मागीर इदेंशें काड रोस्ट करूंक पड न्हू, तेका लागून हांवें मातशें मायजो हांवें रोस्ट केलां. गूड इस जालें कळना, हें लिबोर जाता, हेचो ओद हुंटाय ओद लिबोर आहाय. सो आतां हांव कितें कोतालें, पयलीं चाण्णींक घालपाना, पयलीं हांव मिक्सराक मारतलें. मातशें पावडर इस जालें म्हणटरी हांव चाण्णींक घालून हांव स्टोर कोतलें. आतां चारी चिकन करपा न्हू स्पायस जायो. सो आतां हांव हिंगा 2.5 टीस्पून हांवें क्युमन सीड घेयलें. 2.5 टीस्पून हांवें फेनल सीड घेता. 2.5 टीस्पून हांवें मास्टर्ड सीड घेयलें. 1 टीस्पून हांव कॉलंजी सीड घेता. हे भाशेन येता पॅकेट अशें करून. 1 टीस्पून हांव कॅरम सीड घेता. मातशें होल स्पायस घेयला न्हू हांवें, तो आतां मातशें रोस्ट कोतलें. थंड जालें म्हणटरी आतां हांव ग्रायंड कोतलें, पावडर कोतलें. हिंगा चिकन ब्रेस्ट घेयला 1 kg आनी पयलीं वॉश केला. वॉश करून हांवें ड्रेन करून दवरलें. आनी रेसिपीन उदक मातशें नाका, मातशें ड्राय जाय. हांवें मागीर अशें करून कट केलें, हे पीसीस कट केले चोय भाशेन. तुमी जायते भाशेन कट करे. हिंगा जिंजर गार्लीक पेस्ट घेयला 3 टेबलस्पून घेयला हांवें. 6 tablespoon योगर्ट घेयला.
2 टीस्पून रेड चिली पावडर घेयला. हिंगा हांव 1 लायम ज्यूस घाता. सॉल्ट घेता. हिंगा 4 टेबल स्पून रोस्टेड बेसन घेयला. मस्टर्ड ऑयल घाता. हिंगा ग्राइंड केलो न्हू तो पावडर घाता सगलो. हिंगा आतां हांव चिकन मिक्स करून घेता आनी हांव रेस्टिंगाक दवरतलें. आनी चड गोतूं आतां रेस्टिंगाक दवरलें न्हू तो मसालो आहा तो न्हू चिकना बरो लागता आनी चिकन बरें टेस्टींग लागता. हिंगा हांव वेज घाता. तुमकां जाय ते भाशेन घालय. हांव कॅप्सिकम घाता, ऑनियन घाता आनी बटेटो घाता. तुमच्यान ब्रोकली पसून घालूंक जाता जावं कॅरेट पसून घालूंक जाता, तुमगे चॉयस. हिंगा हांवें बॅम्बू स्क्यूअर उदकांत घालून दवरलें. जाल्यार न्हू उदकांत घायना न्हू जाल्यार ते बंद जाताय आनी उदकांत घायले जाल्यार कांय जायना न्हू फुगोवन घालून दवरूंक पडटाय. आनी मागीर हांव चिकन न्हू पीसीस आहाय ते सगळे पोक कोतोलें. तुमकां कितू घालूंक जाय ते तुम घालय. 4 घालय, 5 पीस पसून घालय. हिंगा हांव न्हू एअर फ्रायर यूज करता. तुमच्यान पॅना बसून तुम फ्राय करूंक जाता. एअर फ्रायरा मातशें यूज केल्यार की जाता स्टिकी जायना तो मसालो आहा तो. आनी पॅना मातशें स्टिकी जावपा शकता. आनी न्हू नाजाल्यार ओवन आहा न्हू ओवना बसून घालूंक जाता. सो आतां हांव हिंगा एअर फ्रायर करता. हेच्या फाटल्यान न्हू हांव चिकन जाल म्हणटरी हांव वेज घातलें. हिंगा आतां हांव एअर फ्रायर स्टार्ट मारतलें आनी 5 मिनटां न्हू हांव चॅक करतलें. सो ऑयल बी जाय जाल्यार लायतलें नाल्यार स्प्रे आहा जाल्यार स्प्रे मारय आनी नाजाल्यार पोतूं जाय जाल्यार पोतें. मातशें वयल्यान कलर चेंज जालो न्हू सो मागीर तें जालें म्हूण सोंपपाचें. आनी मागीर हेच्या फाटल्यान हांव वेज घाता न्हू वेजूय तेशें. सो पयलीं चोवपा पडटा पोतूं नाल्यार कितें जाता वयल्यान उज येतो न्हू आनी मागीर अशें करून मिक्सूय करूंक पडटा. चिकनात जालें कलर हे भाशेन येता म्हळ्यार टेस्ट सारको ऑसम. ट्राय केल्यार जालें. आतां हिंगा आतां हांव वेज घातचोय. वेजूय तें सेम जाय जाल्यार स्प्रे मारय तुमकां ऑयली नाजाल्यार मानाल्यार पसून कोता येता. आतां मिक्स वेज रेडी जाला. आतां कुकींग बी कोन्न जाल न्हू आतां आमी दोगांय आनी कॅसी भायर सोताय मातशें शॉपिंगा वयताय आनी थोडें कितें घेतलीं आनी येतलीं आनी बरें दिसोल जाल्यार हांव दाखयता तुमकां बरें न्यू बी आयटम येयले न्हू हांव तुमकां शॅर कोतलें आनी हांवें कितें केलें तेंय बी हांव तुमकां शॅर कोतलें. सो आतां आमी दोगांय भायर सोताय आनी मागीर हांव येतरी मेळटा तुमकां. कॉस्को स्टोर एअर फ्रायर आनी रेटूय आसता आनी हे न्हू ओवना बॉल हे बरें दिसताय कलरींग म्हळ्यार रेटूय हांवें चोय दाखयलें तुमकां. आयदोण बी आहाय म्हळ्यार न्हू 2 भाशेन रेट आसता ते आनी न्हू तुका वेट नासता ती रेट आसता आनी सकयल न्हू बारीक हेच्यान बरयलो आसता वेट आलोली आनी ती फायनल रेट. आनी हे चोय नायफ चोय कितू बरी दिसताय ती चोय हिंग सकयल चोय बारीक बरयलो आहा ते भाशेन. आनी पोक रिब्स आहाय थिंगा फीश आहा आनी चिकन बी मेळटा म्हळ्यार न्हू पोक बेली म्हाका बरें दिसलें. व्हडलें पॅक आहा चोवपा जाय म्हाका घेन हांवें केन्ना घेयला ना हिंगा मासू नुस्तें घेयलो आमी. हांव आनी कॅसी शॉपिंगाक गेलोली हांवें कितें कितें हाडलें तें दाखयता. आनी हांव चड करून न्हू हांव एक हाडूंक गेलोलें 24 हेजे फ्री रेंजार ती म्हाका मेळनाय. सो हांव मागीर हेर शॉपिंग केलें आनी हांव येयलें. सो 2 हांवें बॉटल घेयल्या ह्यो उदकाच्यो. 2 हांवें क्युबना पॅन्ट घेयलें जायना जाल्यार मागीर पोतून दिवपाचें. आनी 2 बनाना घेयलें ऑर्गेनीक. जालें इतलें शॉपिंग गेलें धाकटेशें
आनी हांव नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटोलें. काल सांतान मोग आसूं. कीप स्मायलिंग. ऑलवेज मेक अ वंडरफुल मेमरी.